लुका प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 11 वळ 1 ते 4. जेजू एके कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयल्या उपरांत ताच्या शिसांतल्या कोण एकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जुवांवान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलां तशें तूंय आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपटो गिरास दिसाच्या दिसा आमकां दी आनी आमचीं पातकां भोगोस, कित्याक आमच्या रिणांत आसलोल्या सगल्यांक आमी बक्षितांव आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.